म्हजी मेसेज डायरेक्ट प्रमोद सावंताक. व्हेरी गुड. आणि त्या विश्वजीत पोराक विश्वजीत राण्यांक हांव सांगपाक सोदतां, विश्वजीत राण्यांक आनी प्रमोद सावंताक गोयचे इंडियेचे कॉन्स्टिट्यूशन लागना, तांकां कायदे लागना. विश्वजीत राण्यांक आनी हांव प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदतां, तुजे कडेन सत्ता आसा न्ही, तूं एक काम कर, 70 एक वेगळें राज्य कर आणि विश्वजीत राण्यांक थंयचो राजा कर आणि ते अख्ख्या खा. कारण तुम्ही थंयचे पोचले, तुवें धमकी दिल्ली न्ही 45,000 लोक घेवन देंवतले म्हणून. ती 45,000 तुवें गोरवां पोचल्या जायत, पूण अख्ख्या गोंयांत आसा ती गोरवां न्ही. व्हेरी गुड, व्हेरी गुड. आणि तूं आणि प्रमोद सावंत दोगूय जाण आमी एकी कडेन आसा म्हणटा न्हू. जमता जाल्यार प्रमोद सावंतान आणि प्रमोदाचे बायलेन दोगांयनी साखळेचें वेगळें राज्य करचें आणि तेजेर राज्य करचें. गोंयचो कायदो, भारताचो कायदो, ताका कायदो आसा जो आमच्या बाबासाहेब आंबेडकरान बरयल्लो, संविधान बरयल्लें. त्या संविधानाक अनुसरून ज्यो आमच्यो जमनी आसा, ज्यो आमची घरां आसा, ज्यो आमचे कायदे आसा, त्या कायद्या खातीर विरेश बोरकार हांगासर उपाशी रावन सपोर्ट करपाक आमी प्रत्येक जाण गोंयकार हांगा देवल्या. हांव म्हाज्या भुरग्याक घेवन येयला सांगपाक की तूं लक्षांत दवर, जेन्ना हे गोंय काबार जातलें, आमी जर मेले जाल्यार गोंय काबार जातलें, तेन्ना दोश आमकां दिवं नाका, त्या राण्यांक दी आणि ते प्रमोद सावंताक दी. कारण तूं जर आतां सुदारलो ना जाल्यार आमचे भुरगे फुडें जगपाक पावचे ना. त्या खातीर आमी उलो मारलेलो. आयज तुमी सगळ्यो गाडयो हाडयल्या, वेंडीची गाडी थंय हाडयल्या आणि अशें धरून चल्लेले की सगळ्यो ज्यो तुमी गाडयो हाडयल्या, तुमी समजता कितें, तुमी गाडयो हाडोवपाक शकता, पूण गोंयकाराचो जो बुलंद आवाज आसा पळय तो हाडोवपाक शकना. कारण गोंयकार आतां भायर सरल्या, गोंयकार भायर सरल्या गोंयचे नेपाळ करपा खातीर. आणि जो पर्यंत हे स्क्रॅप करिना जाल्यार तुमच्या घरांचेर, तुमच्या घरांची स्क्रॅप करपाक गोंयकाराक उशीर लागचो ना. इतकेंच आसा. आमच्या जाणटेल्यांनी जिवाची पर्वा करिनासतना गोंय स्वतंत्र गेलें. आमकां बरें गोंय जाय म्हणून आमकां स्वातंत्र्य मेळोवन दिलें. तुमकां 70 बसयले, पूण तुमकां सत्तेचो माज इतलो चडला की 2027 हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता, तुमच्या खातीर न्हू पूण फुडल्या पिळगे खातीर आनी कोणाकूय मतां मारा, पूण बीजेपीचे एकूय कॅन्डिडेटाक चुकून सुद्दां मतां मारूं नाका. मतां फुकट केल्या 2027 जेन्ना बीजेपीचो कोणूय कॅन्डिडेट आमच्या दारान येतलो, चपला घेवन मुखार रावा आणि विचारा. विरेश बोरकार हांगा उपाशी बसलेलो, आमचे गोंय हांगा पेट्टले तेन्ना तुमी खंयच्या भिरांत न्हिदलेले ते विचारा त्या कॅन्डिडेटांक. हो फळदेसाय सांगता कांयच गरज ना म्हणून. अरे भोट्या, अरे गड्ड्या, तूं फुलकान जिखलो ना मनीस, तूं बश्यो धरपाची तुजी लायकी ना. तूं गोंया बद्दल उलयता, तुका लज आसा रे, तुजी कापासता, तुका ते डिबेट करपाची आसा न्हू, एकटोच हांगा यो आनी डिबेटीक मुखार राव. कापासता तुजी हांगचो सामान्य तुजे कडेन डिबेट करपाक तयार आसतलो. हांव मागता गोंयकारांनो, युथानो भायर सरात, कारण हे आमकां निमणो चान्स आसा, हो लास्ट चान्स गोंय वाटपा खातीर आनी गोंयकार वाटोवपा खातीर. हांव मागता विरेश बोरकारा खातीर आनी गोंया खातीर भायर सरात. आम गोंयची पूण जाल्ली बारी. म्हाज्या हाती हाडले एक गोंयांत भुरगे जाल्ले सो कितले आन्सर आहा रियली फायटींग. कोण हा ते हात वयर